हॅलो गायज, वजन असा माझा मिनी ब्लॉग 40 लाईफ इन कुवेट. आणि सकाळ सकाळी ड्युटीक भायर सरलो. ड्युटीर पावून बी परतून येयलो आनी म्हाका घेवपा जाय आशिल्लो मसालो, कित्याक म्हाजो मसालो काबार जाल्लो म्हणून गेल्लो जमयया. थंय म्हाका मेळ्ळो एकटो फ्रेंड, ताका हाय बाय केलें. थंयसर मागीर आमचें आतां मसायल जमयया पळय, मसाल कॉपरेटीव सोसायटी. थंयसर भितर सरलो आनी मसालो पयलो. पळयता जाल्यार मसालो आशिल्लो तो घेतलो, बील भरलें आनी भायर सरलो. भायर सरून घरा कडेन पावलो, रांदलें बीत आनी आयज केल्ली बिरयानी खाल्ली. बिरयानी खरीच बरी जाल्ली. आनी मागीर भायर सरलो म्हाका वचपा जाय आसलें ऑल ड्राय म्हणून थंय गेलो. थंय म्हाका दिश्टी पडली हें ब्रँड फॉर लेस. आनी थंयसर तुमकां भरपूर वरायटी शूज मेळटले आनी ब्रँडेड शूज मेळटले आनी डिस्कावंटूय बरो आसता. ते 50% डिस्कावंट आहा. म्हटलें तुमकांय दाखोवया म्हणून कसले कसले ब्रँड आहात. आनी हें पळय, वॉणी आशिल्लो 36 केडीचो, कित्याक 50% ऑफ आसलेलो तेन्ना तेजो प्रायस आसता 70 केडी, पूण हांगासर तुमकां 36 केडीन मेळटालो. आनी हे पळय, हे रिबॉकाचे आसलेले. मागीर वन एक शूज आसतालो सामको डिफरंट डिझायनची दिश्टी पडली, म्हणल्यार तुमकांय दाखोवया म्हणून. येस, आनी बरें दिसता न्हू पळोवपाकूय. कमेंट्सान सांगा बरें दिसता जाल्यार. हो म्हाका खूब लायक जाल्लो QCचो. हेजो रेट जावन आशिल्लो 31 केडी. 50% ऑफ आशिल्लो हो. आनी मागीर थंय जॅकेटां पयलीं, जॅकेटाय बरी बरी जॅकेटां आसलेलीं. हे पळय, 9 दिनार, 10 दिनार, 11 दिनार, 12 दिनार. आनी शूज म्हाका खूब आवडले, कित्याक हांव लास्ट टायम बी हांगसरल्यानूच घेतलेले शूजाचो पार. आनी हें शॉप जावन आसा तें एव्हेन्यूज मॉल आहा न्हू, तेजे फाटल्या वाटेन. थंयसर ब्रँड फॉर लेस म्हणून शॉप आसा आनी थंय तुमकां डिस्कावंट बरो मेळटलो. मागीर केलो डायरेक्ट घरा कडेन पावलो. घरा कडेन पावलो मागीर न्हांवन बीत म्हटलें चल दिवो लावया म्हणून. तेच्या देव पुसले सगळें. आनी हांवें लास्ट टायम पार्सलान कोणाक सांगलेलो म्हाका हो फोटो हाड म्हणून स्वामी समर्थाचो, आनी तो फोटो घेवन येयलो. कोण एक पार्सल घेवन येयलो. आनी ही विभूती जावन आसा आमचो देव राखणदार आजोबा, जो आमकां एवरी टायम प्रोटेक्ट करता. हांव कितल्याय पयस आसुनी, पूण म्हाका दिसता आजोबा म्हाज्या फाटल्यान सदांच उबो आसता. आनी हांव एवरी टायम ताका खूब म्हटल्यार खूबच मानता आजोबाक. तेजी आतां फेब्रुवारीन जात्रा आसतली आनी सगळ्यां कडेन मागता तुमी सगळ्यांनी वचचें दर्शन घेवपा आजोबाचें. ओके गायज, आयच्या खातीर इतलें. थँक्यू.